बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जन्म दिवसाचे रान करची प्रीमा जेनिफर डिसिल्वा मुल्की, शर्मिळा मतायस दुबाई, 25th birthday of Sherin Dikunna T. Kutinna, Germany, Wamanjur, 15th birthday. Orville Vincent D'Souza, Wamanjur, birthday. Saldran Krasta, Alvin Saldana, birthday Lekar, Buribalai Kianyar Gansan, Kulshekar Town, Vivon Krasta, Kodial Town, तसेच बर्थडे स्टॅनियारांना बेळमाण ताव तांकां जल्माची शुभाशय आमी बडयत आसतना देवाची विस्नार आशिर्वाद आमी तांचेर मागता. अर्गांची तेसवा विथ नेमनेजेस फॉर ऑल ब्लेसिंग्स रिसीव्ड मोरयेमायेच्या मना कुडपी तावन क्लॉटी डिसोजा सुरतकल, डेस्नी कुएल्लो सुरतकल, एनलिन लुईस कल्याणपूर, चोविन प्रकाश डिसोजा सालोरेसच्या मना मुल्कितान, चोविन प्रकाश डिसोजा सांजुदाच्या मना मुल्कितान, मोनिका फर्नांडीस सांतोनीच्या मनाक, मोनिका फर्नांडीस मोरयेमायेच्या मनाक, लुसी डिकुन्ना अर्गांचे ते सावन दिता डेल्मा लोरा ताचे खातीर पुत्तूर तावन, क्रिस्तीन फर्नांडीस सांतोनीच्या मनाक गुरपूर कैकंबा, जुलियाना डिकोस्टा कोडियाळ तावन, विद्या अनिल देसा शंकरपुरा, आल्बर्ट डिसिल्वा कोडियाळतान, अलोशियस सा अंतोनीच्या मनाक कोडियाळतान. हांचे सुवें आमकां मेळिल्ल्या सुमेस सबार उपकारां खातीर देवाका सुमें अर्गां दिवया. हांगासर आयिल्ली एक ते समाज साईच्या दिसा प्रत्येक तरान आमी भेटोवन दिता. आमच्या देशा खातीर आमी प्रत्येक तरान मागता. तशेंच पापसाहेब सोयरादोय आमच्या मतीन आमी दवरया. शहरांत सुवार्ता प्रगट जावचे खातीर ह्या म्हयन्यांत आमी मागून आसा. हांगासर सबार आनी ते सवां बरोवन गेल्लीं आसात. आमच्या मंदिरांत आमचे कडेन सांगिल्लें आसा. सर ते सवां आमी सुमेसांचे आमी बेडयत आसतना उडास काडया प्रत्येक तरान. ग्रेस डिसोजाक बरी भलायकी मेळचे खातीर, आग्नेस पिंटो कुटुंबाच्या बऱ्या भलायके खातीर, अनिता मारियेट तिचे खातीर प्रत्येक तरान एक बरें घर आनी जाय शेरयेक कुमोक तिच्या एल्डरली तिच्या आवय बापायक तिणें सांबाळूंक तिचे प्रत्येक ते साव तिणें दिलां. मागया मेल्विन आनी रोशनी फर्नांडीस फॉर डिवायन ग्रेस, असिस्टन्स, एम्प्लॉयमेंट, हिलिंग आनी फायनान्शियल रिलीफ फॉर फर्नांडीस फॅमिली टू ऑब्टेन विजा खातीर प्रिमा वायलेट क्रास्ता तशेंच आशीष नाजरेत प्रत्येक ते साव हांच्या ते सवां सुवें आमची मागणी भेटोवन आमी म्हणया आयकमचें प्रार्थन येसुमिया, आयकमचें प्रार्थन. देवदीन जाल्ल्यान सो आमी उडास करता. देवदीन प्रिसिल्ला डिसोजा आनी एक ते साव प्रिसिल्ला डिसोजा. देवदीन लुसी मारिया टेलिस ताकोडे तावन 21st डेथ एनिवर्सरी. देवदीन जीवन पेरेरा, आमरोस पेरेरा, पास्कल पिंटो पुलगत दिल्ल्यात्म्या खातीर प्रिसिल्ला आनी पीटर, मेरी पिंटो. देवदीन बेरचोई जोसेफ कटेंचियन कुवैट, एंटोनेट जोसेफ कटेंचियन कुवैट. देवदीन जोसेफ आनी आगोपिन मोंतेरो सुरतकल. देवदीन बाप्टिस्ट आनी अपोलिन मोंतेरो सुरतकल. कुटुंबान सल्ल्या संद्यां खातीर फ्लोरिन डिसोजा सुरतकल. देवदीन फ्रांसीस डिसोजा कुळूर. जोसेफ आनी वायलेट लुईस कल्याणपूर. देवदीन सायमन डिसिल्वा आनी आर्लिन सुवारीस कल्याणपूर. देवदीन एंटनी बरेटो बर्थ रिमेम्बरन्स. 46th डेथ एनिवर्सरी जॉन तावरो कलातूर. देवदीन फेडरिक डिसोजा किन्निगोळी. जोसेफ बर्टी तावरो 24th डेथ एनिवर्सरी पार्लाडका पुत्तूर. देवदीन फिलिप तावरो आनी आलिस तावरो. बर्टी तावरो आनी वॉल्टर तावरो आनी मेटिल्डा तावरो पुत्तूर. देवदीन फिलिप डायस बांदूर. कुटुंबान सल्ल्या संद्यां खातीर शर्मिला नाजरेत कलातूर. देवदीन काश्मीर सिक्वेरा आनी कुटुंबान सल्ल्या संद्यां खातीर जसिंता सिक्वेरा ओमसूर तावन. देवदीन भुरग्याच्या आत्म्या खातीर प्रिन्सिटा सिक्वेरा ओमसूर तशेंच जानेराज कस्तेलिनो शिरवा. तांकां आमी ससनाचो विशय मागया आनी म्हणया ससनाचो विशय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाश संचर पकोवन दी समाधान ते विशय घेवन दीत. आमेन. तुझ्या नावान सोम्या भक्तीन आमी जमल्या भेटोच्या कामकाजा बलिदान दयेन आमकां तूं फावो
तुझे दैविक वरदान. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. आणि तुमच्या आत्म्याचो वे आसो. जेजू ख्रिस्त ते मुझे मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो, आम्ही सद्या काळाच्या 20व्या आयतारा आसा. आज आमच्या लितुर्जींत देवस्तुतेंत वाचपानी सुमी आमकां बरो संदेश दिता. सुमयाक आमी भावार्थान लागीं सरच्या. आयच्या ह्या बलिदानांत आमी तिस्स कृपा सुमयातावन मागया. सदांच आमी सुमयाक भावार्थान वळखोंक, भावार्थान लागीं सरोंक आनी आमच्या भावार्थांत आमी वाडोवंक. एकडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया. सुमयाक आमी मेळोवंक आयल्या वाजता ह्या बलिदानांत तस्सो आमकां मेळटा. ताचें उतर आमकां दिता, ताचें मासरगत आमकां दिता. भावार्थान ताका वळखोंक, वाडोवंक, आमी जियोंक आमकां तस्सो कृपा दिता. तर आमचीं काळजां मनां ताका उक्तीं करया. ह्या पवित्र गुठांत आमी फावो ते बरी वांटो घेवंक आमचीं पातकां आमी वळखोन घेवया. संगता आमी म्हणया. सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणो, म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून, वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पसोत बगेवोन सदांच हांव कुंवार मरयेक, सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुमया काकूट कर, काकूट कर. सुमया काकूट कर, काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर, काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर, काकूट कर. सुमया काकूट कर, काकूट कर. सुमया काकूट कर, काकूट कर. महिमा देवाकू सर्गी आणि शांती बऱ्या मोनाच्या मोक्षाचो सारी. सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया, सरपदवेदार देवा बापा, आमी तुका वाखणता, आमी तुझी स्तुती करता, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका महिमा दिता. तुझ्या तर वैभवापासून आमी तुका बहीण वाचता. सोम्या एकल्याच जनीत पुता जेजू क्रिस्ता. सोम्या देवा देवाचे शेळये बापाच्या पुता. तू संसाराचे पाप काढता, आमची काकूट कर. तू संसाराचे पाप काढता, आमचे मागणे ऐकून घे. तू बापाच्या उजव्या बसता, आमची काकूट कर.
सर्वेस्परा देवा तुजो मोग करतल्या दिसा नासलेली वर्ती देणी तुवें तयार केल्यात. सर वस्तूंनी आनी सर वस्तू वर्णी अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगाच्या त्रेगांनी भर. आनी हे परी आमचे अशे वर्ती तुवें बसायलेली देणी आमकां फावो जावं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. इसाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, नीत सांबाळा, प्रामाणीकपणान चला, कित्याक म्हजी सडवण लागीं पावल्या, म्हजी नीत उगडापी जाल्या. सर्वेस्पोराची सेवा करचे खातीर, ताच्या नांवाचो मोग करचे खातीर, ताचे सेवेक जावचे खातीर, ताचे भक्त जाल्ल्या परक्या मनशांक म्हणजे साबात बश्टेय नासता पाळटल्या आनी म्हजो सल्लो तिरासानेन सांबाळटल्या सकटांक हांव म्हज्या पवित्र पर्वताचेर हाडटलो आनी म्हज्या मागनाच्या घरांत तांकां संतोशभरीत करतलो. म्हजे वेदीचेर तांणी भेटयल्ल्यो होम बलयो आनी यज्ञ म्हाका पसंद जातल्यो, कित्याक म्हजें घर सगळ्या परजांक मागण्याचें घर म्हूण म्हणटलीं. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. सर्परसा तुका हरसूं देवा, सर्परसा तुका हरसूं, सर्परसा तुका हरसूं देवा, सर्परसा तुका हरसूं. जातूं कृपाल देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं. तुज्या परसलेक मुका मोळाची दिस्त आमचेर फांकूं. हे वरवीं अख्ख्या संवसारार तुजी खुशी कळीत जावं. सौराष्ट्रांत तुजी सोडवण वळखून घे. सर्परसा तुका हरसूं देवा, सर्परसा तुका हरसूं. देवा सर्व जनांगां तुका वाखनू. सर्व राष्ट्रांत तुजी स्तुती करूं. तूं तांची राजवटकी न्याय नीती परमाने करताय. देशाभासांच्या लोकांक शाबितायेन चलयताय. सर्परसा तुका हरसूं देवा, सर्परसा तुका हरसूं. सर्परसा तुका वाखनू सर्वेस्पोरा. परसा तुका वाखनू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दी आनी सगळी प्रितूम ताच्या पांया पडूं. सर्परसा तुका हरसूं देवा, सर्परसा तुका हरसूं. सर्परसा तुका हरसूं देवा, सर्परसा तुका हरसूं. सा पावलून रोमाघरांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, आतां सुदैव न्हय आसल्या तुमचे लागीं हांव उलोवंक अपेक्षितां. सुदैव न्हय आसल्याचो थंब दूत हांव. देखून
म्हज्या मनेरपणान म्हाका अभिमान, कित्याक तुमचे विशयेंत म्हज्या काशा कुळयेच्या थंय एक थरसो मोसोर पेटोवन तांचे मदल्या थोड्यांक पुणी बचाव करचो म्हज्या मनेरपणाचो शेवट. तांकां पयस केल्ले वरवीं सगलो संवसार देवा लागीं राजी जालो, तर तांकां गोपान घेतिल्ले वरवीं कितें सकट घडोवंक आसात, मेल्ल्यांक लाभचें जिवंतपणूच म्हणसय. कारण आपलें देणें कशें दिल्ल्यात आपोवण्या विशीं देव बिलकूल आपलें मन बदलिना. एक काळार देवाक तुमी काळजाय नासता जियेतल्यात, पूण आतां सुदैवांच्या अविधेयपणाक लागून देवाची तुमकां काकुळत लाभल्या. तशेंच तांकां एक दीस काकुळत लाभचे खातीर ह्या तुमच्या विधेयपणाच्या काळार ते अविधेय जावंक पावल्यात. वय देवान समेस्तांक अविधेयपणाच्या पासान घाल्यात, समेस्त मनशांक आपणे काकुळत दाखोवचे खातीर. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. जेजू सर्गींच्या राजाची शुभ वार्ता परगडतलो आनी सर तरांच्यो पिडा शिडा खून करतलो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आणि तुमच्या आत्म्या सोवे आसो. मातेवा परमाने शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या. उपरांत जेजू थंयसर भायर सरन तीर आनी सिदोनच्या प्रांताक गेलो. तेदवा त्या गांवांतली एकली खानान गन स्त्री मुखार आयली आनी बोब मारन ताचे लागीं म्हणाली, धन्या दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळज कर. म्हजी धूव देंवसार लागून भोव चड वळवळटा. पूण जेजून तिका जाप दिवन एक उतर सयत म्हळेना. थोड्या वेळान ताचे शीस येवन ताचे लागीं परतून म्हणाले, तिका चिक्के धान्न सोड. आमच्या फाटल्यान ती बोब मारीत येता. जेजून जाप दिली, इस्रायल घराण्यांतल्या सुकोवन गेल्ल्या बकऱ्यांक म्हण मात्र म्हाका धाडला. ती ताचे मुखार येवन सरपडोवन म्हणाली, सायबा म्हाका पाव. पूण जेजून तिका जाप दिली, घरच्या भुरग्यांचो उंडो कान्न सुन्यांक दिवचो समानय. ती म्हणाली, ते नीस धनिया. तरी पूण सुनी आपल्या धनियाच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके खातात न्हय. हें आयकून जेजू तिका जाप दिवन म्हणालो, बाये व्हरतो तुजो भावार्थ. तुजे अपेक्षे प्रमाणे तुका जावं. आनी तेच घडये तिची धूव बरी जाली. सोमयाचे शुभ वार्ता वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त दय मुझ मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयतार सो हो बागी दीस 3 वचपां आमी आयकलीं. आतां सुमयाच्या उतरांचेर थोडो नियाळ आमी करया. आयचो संदेश हांवें म्हळें, देवाक आमी भावार्थां लागीं सरोंक देव आमकां आपोवणें दिता. हेब्रेवांचें 15 स्वर 11:26 देवाचें उतर म्हणटा, भावार्था विने कोणाच्यानी देवाक मानवंक जायना. कित्याक देवाक लागीं सरतल्यान देव आसा आनी आपणाक सोदतेल्याक तो प्रतिफळ दिता म्हण पातये जाय. आनी हो आयच्या आयताराचो ह्या वाचपांचो सारांश. पयल्या वाचपांत आमी एक उतर काडया. आयजाया 56:7 50 आनी 7 म्हणटा, कित्याक म्हजें घर सगळ्या परजान
मागण्याचें घर म्हणटलें. म्हजें घर सगळ्या परजांक मागण्याचें घर म्हणटलें. सर परजांक तें किर्तनांत आमी गायलें. सर परजा तुका हरसूं देवा, सर परजा तुका हरसूं. आनी हेच्या दुसऱ्या वाचपान सांत पावल रोमाकारांक बरोवनी तेंच म्हणालो, जुदेव न्हय आसलेल्यांक की बचावी. आनी तो आपल्या मनियरपणा विशीं उलयता. आपलें मनियरपण जुदेव न्हय आसलेल्यांक म्हणजे जेंतिलां, ताका आमी म्हणटा पावलाक जेंतिलांचो अपोस्टल. इज द अपोस्टल टू द जेंटायल्स. देखून जुदेवा सोवें हेरांकी देवाची काकुळत लाभल्या म्हणून आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमकां आयकूंक मेळ्ळें. आनी आतां आमी सुवार्थेक या. बोवा पुरबायेचें वाचप. आज सुवार्थेंत आमी आयकलें कानान गान श्री येसो पावाड. कानान गान म्हळ्यार कोण? आमी जाणां कानान गान म्हळ्यार आमच्या काळार आमी म्हणयेत क्रिस्तांव न्हय, क्रिस्तांव जाती भायली म्हणयेत. थोडे बडी आमकां असलें चिंताप आसा जावंक बरो. क्रिस्तांव न्हय आसली हेर जातीची फादर कशें बचाव जातात. सबारांनी सवाल करचें आसा रेदिरेन जायते बडी. तांकां ती कशीं बचाव जातात? जेजूक वळखनात न्हय तर तांणी कशें बचाव जावयेत तें एक सवाल. आनी जुदेवांच्या काळार असलें चिंताप आसलें. जुदेव न्हय आसल्यांक देवी ना. आनी जुदेवां पैकी फारिसेव सादुजेवांक मात देव वा मुसल्या वर्गाच्यांक उरल्यांक ना. उरल्यांक देवळांत ती जागो नातलो. जुदेव धर्मांनी स्त्रियो म्हणटना स्त्रियांक आनी सुन्यांक समा करताले बराबर. तांकां देवी ना, तांकां आत्मोय ना म्हण चिंताले. आनी असलें चिंताप आसल्या त्या समाजेंत जेजू येता. आनी आज जेजू खंय गेला पळय. आनी जेजू तीर आनी सिदोनच्या प्रांताक गेला. पूण तो वेच्या पयलें ह्या वचपाचें पाठथळ आमी समजूं जाय. ताचें पाठथळ म्हळ्यार बॅकग्रावंड. बॅकग्रावंड कितें? जेजून तीर आनी सिदोन प्रांताक वेच्या पयलें मातेवस वांजेलावसर 15-21 वळतावन आमी आयचें वाचप वांजेलांत आमी आयकलें. पूण ताचे पयलें 11 वळतावन ताणें म्हणलें मनशाक खंयच्यो वस्तू मेळयतात. मनशाक मेळोवच्यो वस्तू जे कितें भायर तावन येता तें मनशाक मेळयना. पूण जे कितें भितर तावन म्हणजे ताच्या काळजा तावन येता तें मनशाक मेळयता. देखून जेजू खंयच्यो वस्तू मनशाक मेळयतात म्हूण सांगून जाल्या उपरांत जेजू तीर आनी सिदोन प्रांताक गेला. आनी थंयसर वता आसतना कानान गान स्त्री येता ताका मेळोवंक आयल्या. आनी ती आयिल्लेंच जेजू मेळो जायना. जेजू थंय मेळ्ळें भितर येना. आनी जेजू ती ताका मेळोवंक आयल्या आनी जेजूय तिका मेळटा. आनी तिची विनवणी पळया, तिचें मागणें. आतां आमी तिचें मागणें पळयल्यार एक 3 विशय बोवा पुरबायेन आमी नियाळयेत. पयलें आयच्या वांजेलांत मातेवस वांजेलावसर 15-21 वळ आमी कड्या. थंयसर देवाचें तर आमकां आयकूंक मेळटा तिचें मागणें भोव सोंपें. ती गुंडावन कांय मागिना. स्ट्रेट सिंपल सादें बारीक सोंपें आनी बावडटान ती आयल्या. आनी ती म्हणटा धनिया दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर. म्हजी धूव देंवसार लागून भोव चड वळवळटा. तितलेंच. पूण ह्या मागण्यांत कितें आसा विशेशता? आज सबारपुडी मोगाळ भवान बनी हांवें म्हणचें म्हाका कोण मेळटात जावं कावन्सिलिंगान रतिरेन हांवें तांकां एक विशय तांचे कडेन म्हणचें वा तांकां सांगचो तें जावन आसा आमकां देवाची सारकी वळख ना. देखून वळख ना देखून आमकां सारक्या रितीर मागोवंक गोतूना. आमी मागतना आमकां देवाची सारकी वळख द रायट नॉलेज ऑफ गॉड हें गरज. गॉड डायनॅमिक्स आमी म्हणटा. देव कशें आमच्या जिवितांत काम करता गी म्हणलें आमी वळखून मागल्यार देवाची वळख आसोन मागल्यार. कित्याक होसेया प्रवादी म्हणटा 4 वळ गिन्यानाच्या अभावाक लागून म्हज्या परजेचो नाश जाता. इंग्लिशान बरयलां माय पीपल आर डिस्ट्रॉयड फॉर द लॅक ऑफ नॉलेज ऑफ गॉड. देवाची सारकी वळख वा ती जाणवाय ना. पूण ह्या स्त्रियेक कानान घान जुदेवनी तिका वळखा
कित्याक तिचे मागणें पळया, तिचे पयिल्लें उतर, पयिल्लें मागणें आनी सुरवेक तिणें कितें म्हळें, दनया दाविदाच्या पुता. आतां हिका दाविदाचो पूत, जेजू दाविदाचो पूत म्हूण कोणें सांगलां? तिणें आयकलां आनी ती पाती येल्या. कोणेंय जेजू विशयान सांगलें आनी तिका आयकोंक मेळ्ळें आनी तिणें आयकलें, ह्या कानान आयकलें, ह्या कानान सोडलें न्ही. पूण तिणें दाविदाचो पूत जेजू म्हणून वळखून पाती येवन आयल्या. रोमाकारांचें 15:10-17 वळ म्हणटा, संदेश आयकल्ले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता. क्रिस्ताक परगट केल्यार संदेश आयकोंक मेळटा. देखून तुजें मागणें निजाकी भोव बरें आनी सोंपें आनी रायट वे ऑफ प्रेयर. सारक्या रितीर मागणें करचें. थोडे बडी आमची मागणी गायना, सारकी वळख ना सदांचें, वा एका रितीर कालें जालां गिळी पाट म्हणचें बाय हार्ट. आमच्या बापाय समा म्हणूंक जायना, नामान बरी. थोडी आमची सवयीची मागणी जाल्या. नो, देवा मुखार येता आसतना कशें मागीचें आज जेजू आमकां शिकयता. बावडतान मागचें म्हळ्यार देवाची वळख. आमी देव कोण, आमी कोण, आनी देवाची वळख आसची गरज, आनी देव आमकां ताची वळख दिता. मागता मागतना देवाक आमी लागीं सरतना सडनसर ताका वळखोंक जाता. आनी आतां ह्या श्रीयेतावन आज आमी शिकयत रायट नॉलेज ऑफ गॉड. मागीर मुखार पळया, आतां तिणें अशें मागलें पयले बडी. आनी जेजूची जाप कितें? मातेव 15:20 आनी 3 वळ जेजूची जाप एक उतर सयत जेजून म्हळें ना. सायलंट. थोडे बडी आमी म्हणटा हांव कितलें मागचें फादर, मागोन मागोन पुरो जालें म्हणची आसात. ही एक आनी एक व्हडली फोट आनी व्हडलें न्ही पुरो जालें म्हणचें. आमी देवा मुखार येतना पुरो जालें म्हळ्यार देवाक लागीं सरतना मागीर खंय आमी बरें जावचें. देखून जेजून आतां हांगासर ह्या स्त्रियेक पळया, पयले ती आयल्या, भावार्थान आयल्या, तिका वळख आसा जेजूची आनी भावार्थान आयल्या, पूण जेजू सायलंट. आनी हे दाखले आमकां पवित्र पुस्तकांत आसात. आमी पवित्र पुस्तक वाचल्यार अब्रामाक पळया, देवाची वळख नासलो अब्राम. पोरण्या तेस्तामेंतान देवान ताका आपयलो, विंचलो, देवाचें उतर ताका मेळ्ळें. तें उतर तो ताणें आयकलें, ताणें पाळलें आनी गेलो. तसो गांव सोन देवाचेर पातयेवन. आनी अब्रामाक आमी म्हणटा हांव भावार्थ्यांचो बापय म्हणून. पूण ताका उतर आयिल्लें बसावनी देवान केल्ली खंयच्या वर्सा, तो कितल्या वर्साचो प्रायसो जाल्लो 75, 55. पूण 55 वर्सां जावन 99, 24, 20 आनी 4 वा 25 वर्सां ताका बसावनी देवान केल्ली जारी जावना. उपरांत तो बसायलेलो पूत जल्मतना आयजाक ताका 100 वर्सां प्राय. तर ह्या 26 वर्सांनी कालें गेलें देवान? सायलंट. देवान बहुशा ताणें मागलां, पण ह्या 26 वर्सांनी सायलंट जाल्यार, मौन आसलो जाल्यार देव कितें करता? देव अब्रामातय ताका तसो भावार्थ वा तसो संबंध, रिलेशनशीप बांदून हाडता. अब्रामाक तयार करता. ना केवल एक पूत दिवंक, पण ताका आनी ताचे ते आनी एक योजना आसा अब्रामातय. कसलें योजन? ताका 100 जाणांक असो बापय करचें, एकल्याचो न्ही. सो अब्रामातय एक व्हड काले म्हणटात देवाची योजना आसा. वा देवाक अब्रामातय एक व्हडलें योजना आसलें आनी ह्या खातीर ताका तयार केला. देखून आमी म्हणटा थोडी बडी देव आमच्या जिवितांत सायलंट मागल्यार आमकां मेळना. सायलंट मौन आसा जाल्यार फॉर ए हायर पर्पज. तुज्या जिवितांत देवान तुका एक योजन घालां जाल्यार व्हडतें देव थोडे बडी मौन जाता. आनी पोरण्या तेस्तामेंतांत जावं नव्या तेस्तामेंतांत येतना आमकां कळटा. जो सोंजलावस्वर 11 तुमी वाचा. लाजर जेजूचो मोगाचो इश्ट, ताका पिडा आयली आनी जेजूक खबर मेळ्ळी. 11 जॉन 11:3, 11:3 वळ, तुजो मोगाचो इश्ट पिडेंत आसा. पूण जेजू वचना, जेजू थंयच आसा. आनी उपरांत ताका तो मोरोन 4 दीस उतरले. आनी जेजून त्या वेळार सांगलें आसा, जो हांव सोंजलावस्वर 11:4 वळ, जेजून ताका खबर मेळिल्ली तुजो मोगाचो इश्ट लाजर पिडेंत आसा म्हणटना जेजू वचना. मात्र न्ही जेजू सांगता, काले म्हणटा 11:4,
ही पिडा ताका मरण हाडूंक येवना, पूण बगार तिचे वरवीं देवाची महिमा उजवडावची आसा फॉर द ग्रेटर ग्लोरी ऑफ गॉड. देखून हांगासर ह्या स्त्रियेकी जेजून जाप दिवना म्हावून. तर थंय एक व्हडलो आनी एक उद्देश आसा म्हणून जालें, हायर पर्पज. आनी मुखार दुसरें तिचे आतां मागणें, आतां तिचे खातीर कोण मागता? मातेव सुवांजेलासर 15-20 आनी 3 वळ. थोड्या वेळान ती शिसां सरशी गेली जावंक पुरो. आतां जेजू आयकना, जेजू मावून थोडे बडी आमकां एशन्स मागोवन मागोवन न्ही मेळना, आमी हेरा लागीं मागोवंक सांगता. थोडे बडी आमी फोन करून सगळ्यांक सांगचें आसा, सगळ पाद्रपांक सगळे आसा इर्ती मंदिरांत कोणाची पुरो वळख आसा सगळ्यांक तांचे नंबर कान घेवन फोन करचे आनी म्हणचें फादर मागा, ब्रदर मागा मागा मागा. आतां ही न्ही जेजू आयकना मावून म्हणून ही गेल्या आसतली शिसां दर्शनांनी वचोन तांचे कडेन सांगला आसलेलो जेजू कडेन न्ही हांवें म्हाका मागणें तुमी मागा म्हणून. तितल्यार तेच मागतात आतां. आनी तांचें मागणें घालें, तिका जितकें दान सोड, ती आमच्या फाटल्यान बोब मारीत येता, हांकां पुरो जाला जावं पुरो, हांकां विराळ जाला. थोडे बडी म्हाका दर्शनच भोगता. आमी मनशां न्ही परत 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 सांगतना, पूण देवाक भविश्या तो देव मनीस न्ही आमचे बरी. कितले बडी आमी ताका सांगल्यार ताका विराळ जायना, बेजारायचा न्ही. इज अबाउट ऑल दॅट. आमकां दर्शन जाता आनी अशें सांग जालें आमच्या फाटल्यान बोब मारी हांकां विराळ जाला जावंक पुरो. पूण आतां तांणी मागलें जाल्यार ही जेजूची जाप पळया. 15-20 आनी 4 वळ देवाचें उतर म्हणटा, इस्रायल घराण्याच्या सुकून गेल्ल्या बोकऱ्यांक म्हूण मात्र म्हाका धाडला. हांव जुदेवांक मात्र, इस्रायल जुदेव, आतां ही जुदेव न्ही. आनी ते न्हिसतना ताचे भायर ही एक स्त्री, जाती भायर आनी स्त्रियांक स्थान नातलें. आतां जेजून बुशा आमी अशें म्हणया तिका ना म्हळें. थोडे बडी मागतना आमी आमच्या संबंदान, देवाच्या संबंदान मुखार वतना आमी मागता देवान आमकां ना म्हणयेत. आनी ना म्हळ्यार ती एक जापच. आतां वांजेलांत आमी पळयल्यार पवित्र पुस्तक नव्या सल्ल्यांत सांब पावलाक तशेंच जालें. सांब पावलू एका काळार ताकाय देवाची वळख नासली आनी जेजू जिवन जेजू ताका मेळ्ळो. दामस्काच्या वाटेर आमी वाचलां, जेजू मेळ्ळो, घोड्यार तावन ताका सकला घालो आनी जेजूची वळख जेजूनच ताका दिली. आनी उपरांत क्रमेण ताका विंचून काडलो. एक व्हडलें सोडवणेचे हातेर सांबावलो विशयांत कितलीं पत्रां आनी ताणें बरयल्यान. भारी हुशार शिकपी मनीस, जाणटो शिकिल्लो मनीस. आनी आतां उपरांत आसूं ताचें शिकप आनी सगळें ताणें सांडलें. तें सगळें तो म्हणलो जेजूक वळखूंक हांवें कितें होगडायलां तें कोयर म्हूण नांव लागता, राबिश. सगळें त्याग केलें, सोडलें सोम्या खातीर. आनी सोम्याचो मोग केलो ताणें. सोम्यान मात तसो मोग केलो न्ही, ता न्ही. आनी तो म्हणटा ताच्या पत्रांत, कोरिंथीच्या पयल्या पत्र 9:15 आमी एक कडेन वाचता, म्हाका सोम्यान म्हाका दिल्ली कृपा व्यर्थ जावंक हांवें सोडूना. असलो मनीस, विशेष मोग, विशेष कृपा आनी विशेष देणें. ताका दर्शनां उगडापणां आनी पुरा जातालीं गे. आनी ताका विशेष कश्टय आसले. भोवशा ते 12 जाणां आपोस्तलां पैकी तो म्हणटा हांव कनिश्ट आपोस्तल म्हणून. ताका तो म्हणटा तांच्या की चड हांव कश्टलां. तितले कश्ट, तितली कृपा, तितलीं दर्शनां उगडापणां. पूण एक पोडी ताणें मागलें, एक पोडी मागोना. कोरिंथीचें 2 पत्र 12, 7वी ता 9वी वळ आमी काडल्यार थंयसर तो म्हणटा हांवें मागलें सोम्या कडेन 3 पवडी. एक म्हाका दूख आसा म्हज्या कुडीन, ती मांसांत रिगिल्ल्या कांट्या बरी म्हाका दोसता, थॉर्न इन माय फ्लेश. देखून सोम्या कडेन हांवें 3 पवडी मागलें. आमी कितले पवडी मागला? आमी 1 पवडी मागचे, 2, 3 मागीर सोडटा थोडे पडी. आतां आनी वो चिल्लार मनीस न्ही, व्हडलो सोम्याक वळखूनचो तसो आपोस्तलूच म्हणये. ताणें 3 पवडी हो कांटो काड म्हणून. पूण सोम्यान ताका म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो, माय ग्रेस इज सफिशियंट. आज आमी मुखार भगवान मेळ्ळी आमच्या संबंदांत आमी इल्लेशे अशें आमकां जावंक पुरो.
सो आमी मागले सक्कड देव दिता म्हणून न्ही, थोडे बडी दिना जावंक बरो पूण व्हडणी दिल्यार बरें, दिना जाल्यार व्हडणी, ताका कोत्ता. स्वतन सांग पावलो देदेस पोर जावन ना, विरार जावन ना, ताणें जेजून दिवना म्हणून, वो मासान रेगलो कांटो काडू ना म्हणून, पूण ताणें म्हळें ताका जाप मेळ्ळी. थिंगर्स जेजू आमकां जाप दिता, मागतना आमकां जाप दिता, सांगता तो. आनी सांग पावलाक म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो, आमकांय म्हणोंक पुरो. थोडे बडी आमचे थंय सक्कड देवान आमकां बरें केलां, संपूर्ण केलां. आमी कोण संपूर्ण न्हय, संपूर्ण जाता देव आमकां करता. आतां मुखार या, 2 जाले, तिसरें मागणें. आतां 15वा वर्सवर 25वी ओळ, मॅथ्यू 15:25. आतां तिसरी कानान गेल्या, लास्ट तिचें तिसरें पडी मागणें. ती सम्या मुखार जेजू मुखार वचून सर पडोन म्हणटा, साईबा म्हाका पाव, लॉर्ड हॅव मर्सी, हॅव पिटी ऑन मी. आतां जेजूची जापळ्या 26वी ओळ, मॅथ्यू 15:26. भुरग्यांचो, घरच्या भुरग्यांचो उंडो खान्न सुन्यांक दिवचें समाने. खली जाप, ही जाप आयकोन म्हणी तिणें उठोन वचो जालें. तितलें इन्सल्ट, ह्युमिलिएशन, एका तरेचें इन्सल्ट म्हणयेत. पूण सम्यान तिका इन्सल्ट करूं ना, ही जाप जेजूच्या तोंडान गेल्या. हें जुदेवांचें चिंता. भुरगीं कोण जुदेव, सुनी कोण. आनी सुनी म्हणटा, पेटोय न्ही, पेटो जाल्यार घरा भागल्यार आसता, सुनी खंय आसता, घरांत आवन पयस खंय वाटेर. भुरग्यां सवंडो कान सुन्यांक सोबानी कली जाप मोगाळ भवानी बनी, पूण ती सोडिना. जेजू कसली जाप दी, मौन जाला, जेजू ना म्हणा. आनी आतां भोवशा नाही थोडी बडी आमी आमच्या संबंधांत कोणाचो आमी मोग करता, लागशिल्ल्याचो आमचे इश्ट, थोडी बडी आमी म्हणटा यू स्टुपीड म्हणटा. स्टुपीड म्हळ्यार ताका स्टुपीड म्हणलें न्ही, मोगान. पूण हांगासर जेजून तशें म्हळां जावं पुरो, वा कशेंय आमी कान घेवया, पूण एका तरान अपमानस म्हण चिंतया. मोगाळ भवानी बनी आमी समजुचें आमच्या भावार्थांत. पूण ह्या श्रीयेतान आमकां जेजू शिकयता. भोवशा जेजू आतां श्रीयेतान आमकां मात शिकयता म्हण न्ही. थंयसर जुदेव आसले, जेजूचे 12 जण शिस आसा जुदेव, तांकांय शिकयचें न्ही. आतां तांकां शिकयना जाल्यार 3 वर्सां उपरांत तो गेल्या उपरांत तांणी कालें करचें, तांणी कोणायक तिरस्कार केल्यार हेर जातीच्या जुदेवांक मात तांचे मिसांव, सिमी जुदेवां खातीर मात मिसांव केल्यार देखून जेजू तांचें चिंताप वा तांचो मनोभाव बदलूंक, शिसांक शिकोवंक आज तिका वापरता. कानान घान श्रीयेक जेजू कशें आमी आज आयच्या पयल्या वचपांत आनी दुसऱ्या वचपांत आयकलें, सगळ्यांचो देव तो, सर परजांचो, खाली जुदेवांचो न्ही, आज आमकां क्रिस्तांवांचो मात न्ही, सगळ्यांचो म्हणून. ते जाणा जावंक वा तांकां शिकोवंक तांणी समजूनशाक, आज आमी समजूनशाक हें वसाप आज आमकां निजाकी आमचो नियाळ ह्या दिशेन आमी आसा जे. पूण हांवें म्हळें इन्सल्ट, सिराक असो बूक म्हाका बारी मोगाचें उतर हें. दुसरो अवस्वर 5वी ओळ काडल्यार सिराक चॅप्टर 2:5 थंयसर बरयलां, as the gold is tested in fire, so those who are acceptable to the Lord, they will be tested in the furnace of humiliation. इंग्लिशान भोव अप्रबान बरयलां. कोंकणीन भांगार उच्चान घालून तपासणी केल्ले बरी देवाक मानवतेल्या मनशांक, कोंकणीन बरयलां कश्टांच्या आकट्यान. पूण इंग्लिशान ह्युमिलिएशन, ह्युमिलिएशन म्हळ्यार घालें अपमान, निंदा. देखून आमकां मोगाळ भवा आनी भयणी निंदा अपमान जातना आमी वाडटा. भावार्थाची आमची परीक्षा जाता. भोवशा ह्या स्त्रियेची कानान घान स्त्रियेची जाली, पूण तिणें सोंड दिवना. भावार्थाची परीक्षा आमची जायजे, आज जायना जाल्यार आमी भावार्थान तशेंच उरता. भुरग्यांचो भावार्थ आमी म्हणटा, भुरग्यापणान आशिल्लो भावार्थ, पूण तो भावार्थान आमी वाडय जाल्यार जाणट्यापणाक आमी येयचे, वाडावळ जायचे, तर आमच्या भावार्थाची परीक्षा आमच्या जिवितांत ही जाता. मोगाळ भवा आनी भयणी, एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. आज समय आमकां हेंसा पळोवन दिता. भावार्था विनय देवाक आमी मानवंक जायना.
बावडतान मात्र आमी सुमयाक मानवंक जाता आनी हो आमचो बावडत हाची परिक्षा जाता आनी तो आमी वाडोवंक आसा आनी सुमयाची सारकी वळख आमकां जाय सुमी कशें आमच्या जिवितांत काम करता गॉड डायनामिक्स हे आमी समजूं जाय. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया आनी आज मागया सुमी आमचो बावडत सोडो म्हणून बावडतान वाडोवंक आमकां मेळचे संदर्भ आमी कान घेवंक आनी ते संदर्भ घेवन आमी मुखार वचोंक आनी वाडोवंक आनी सुमी आतां आमी जशें ही स्त्री कानान गांठरी घट्ट थर रावली बावडतान आमी आसच्या तसो सुमी आमकां आज संदेश दिल्लो उतर दिल्लो ताची कृपा दिवं. आमेन. आमच्या बावडताची उसारणी आमी करया. एका सेवाक सतमंता सर पदरदार बाप तो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सुमयान जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलो स्पूत तो सर काळा आदी बापा तावन सलमला देवा तावन देव उजवाडा तावन उजवाड खऱ्या देवा तावन उपसल्लो खरो देव तो देवा तावन सलमला ताका रसूंक ना बापाच्या सिसैबासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आमा मनशां बसोत आनी आमचे सोडवणे बसोत सर्गार तावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आंवकान मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे बसोत पॉन्स पिलाताकाल ताका कुडसार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका आनी पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवन जालो सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला शिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक वैभवान तो परत्यान येतलो आनी ताचे राजवडकेक शेवट आसना आनी पवित्र आत्म्याक सतमंता सोमी आनी जीव दातार तो बापा आनी पुता तावन निपजला बापा आनी पुता बराबर ताकाय संसर्को नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदुतां वरवीं स्थापलेले पवित्र सभेक सतमंता पातकांच्या बक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण म्हणटा आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवनपणाक आनी ससण्याच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. एक घडीभर आमी विविध गरजां खातीर मागया. बावडतान आस उडास आमी घडया. पयल्यान पयलें पवित्र सभेचो सर आमचे गवळी पाप साहेब कार्दिनाल बेस्पियासाक धार्मीक भाव भयणी सोर लायिका पवित्र सभेचेर तुमी आशिर्वाद घालूं. बावडतान एका मनान काळजान पवित्र सभा सुमयाक वळखोन ताचे मेसांव सोडवणेचे मुखार व्हरून सुमी कृपा दी म्हूण आमी मागया. आमची जाप जावं आयकमचें प्रार्थन येसुमया आयकमचें प्रार्थन येसुमया. विविध राष्ट्रां खातीर आमी मागया. आमच्या देशा खातीर गांवा खातीर खंय झुजां झगडीं आसात आनी अन्याय आसा पयस वचो सुमयाचें राज शांती समाधानाचें स्थापन जावं. सुमेस मुखेल्यांक सुमी जायशी कृपा दी म्हणून आमी मागया. आयकमचें प्रार्थन येसुमया. मागया आमी कुटुंबा खातीर कश्टूंच्या भाव भयणी खातीर प्रत्येक तरान जिवितां निराश जाल्लीं आज मागण्यांत निराश जाल्लीं देव तांकां कृपा दिवं. तांच्या बावडताची परिक्षा जाता आसतना सुमयाक तांणी घट्ट धरूंक तांचो बावडतो उणो जायना जावच्या धैर्य सानिनासतना मागच्याक आनी सुमेस कश्टूंच्या भाव भयणी तांच्या कश्टांतले तांकां सुमे उबारून निवारून आशिर्वादीत करूं म्हणून आमी मागया. आयकमचें प्रार्थन येसुमया. आमच्या खासगी गरजां खातीर आमी मागया. सांगाता मेळ्ळेली आमी जायतीं ते सवा मागणी आमची आसात आमच्या कुटुंबाची आसात भुरग्यांची युवजनाची काजारी जोड्यांची. ह्या म्हयन्यान आपसेमान आमकां इरादो दिल्लो आसा शहरान सुवार्ता प्रगट जावं. सुमेस आमची मागणी आमी मागया. तशेंच ती आमच्या ह्या मंदिरा बसत हांगासर चलची एक कामां योजना ह्या म्हयन्यांत आमी दैवीक पात्रोणांचो उडास करता. तांचे खातीर तांचे दराळ मापान आशिर्वाद सुमी घालूं म्हणून हे मंदिर एक योजना आमचे रितिऱ्यो सुमी आशिर्वादीत करूं. आमची एक मागणी आशिर्वादीत करूं.
मंगळा बापा आमी भेटोवन शिरी एक मागणी जी आमी उसारल्यान आमच्या मनान काळजांत आसात तूं सगळें जाणाय चिंचा की मागच्या की चड बऱ्यांतलें बरें तूं आमकां दिताय तर सम्या जेजू मुखान तुज्या पुता मुखान आमची मागणी तूं आशिर्वादीत कर हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. हुंडो आनी वायन हाडून आयल्या स्वीकार कर बापा आमकां सामियास तुका दिता स्वीकार कर आमकां. म्हज्या बाबयनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्पदुदा देवापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसुबेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्परा आमची दानां मानून घे तांचे वरवीं उतरां वरती देणी आमी तुजे कडचीं घेता आनी तुका परत्यान दिता. तुवें सामकां दिलां तें तुका भेटोवन तुका घेवंक आमकां फावो जावं दी क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसो. तुमची काळजां उबारा आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरांनी सासनाच्या देवा क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर काळी आनी सर ते आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जिवनपणान शिकले आम समेसांक जिवीत ससनाचें आपल्या बापाशी सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून सर देवदूतां आनी संतां भक्तां सांगाती तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर देव सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा. होसाना ओ सर्गी होसाना ओ सर्गी सर्वेस्पोराचे नावी येता तो सुभागी. होसाना ओ सर्गी होसाना ओ सर्गी. सर्वेस्परा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर देखून दोवा परी तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही दानां पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोसूंक आपकुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या आशिसांक दिलो म्हणून हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेसपरीच्या वांजतस ताणें काल्स घेतली तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकाचें बगसणें मेळच्याक तुमचे पसोत
आनी सबारां बसो तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. बावरता सुघूट सोम्या आमी होवून ओकाता आनी हे कासिंतले पियेता तितले पोटी तूं परत येस तुझे मरण परगळता. देखून सर्वेस्परा सुम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जिवनपणाच्या उडासाक आमी तुका जिवीत सौंडो आनी श्रवणची खालस बडयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनमसांव. क्रिस्ताच्या कुडींत आनी रक्तान वांटो घेतिल्ल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खलतीकायेन मागता. सर्वेस्परा केपेतमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. अशें लिओ आमच्या भगिवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारणी घेतलेल्या बराबर तिका प्रितीमोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जिवनपणाच्या बरवशान अंतरून गेल्यान ते सगळ्या आमच्या भाव भयणीचोय उडास कर. आनी तुजे एकाकुलतीन अंतरलेल्या समेसान तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आमा समेसांची काकुळट कर म्हूण आमी मागता. अशें भगिवन ओंकार मरिये देवाचे माये संगाती, भगिवन जुजे तिचो पती, भगिवन धर्मदूता आनी सर काळी तुका मनवल्यान विशेष कर सार नोळम सुगडणार जुजे फ्रेनाड मेट्स एसवडीचे मारतीर भाव त्या सगळ्या संतां भक्तां बराबर ससनाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांचे संगता तुका वाखणूंक आनी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताचे संगता आनी ताचे थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सर पदवेदार बापा सरमान आनी महिमा तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज ये, तुझी कुशी सगळा सता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दी नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. देगुणिया जिवितां सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यात बरवशान रक्तल्या आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्या रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदांक घाल. तुमचे सवय आसो. तुमच्या आत्म्या सवय आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे
पाप काढतेले आमची काकूत कर देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती रे. पळयात ही देवाची शिळी संवसाराचें पाप करता ती. शिळेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. सम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना, पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. गीत नंबर D74 D64. सोम्यादिकान सर्गीचे पोषणात मी जिनियेचे दैवी नातामका मोगान एकटावचे ती सोम्या देणे तुझे जिविता सोबुंडो तुमका हांव दिता ससनी जिविता तुमका हांव आपयता घेया खया आमार जया सर्गीचे मानाका दादोसया सोम्यादिकान सर्गीचे पोषणात मी जिनियेचे दैवी नातामका मोगान एकटावचे ती सोम्या देणे तुझे. प्रार्थुया. सर्वेस्पराया पवित्र संस्कारावरवीं जेसू क्रिस्ताच्या जिवितान भागीदारां सावन तुजी दयाळाय कलतेपणी मागता. ह्या संवसारांत ताचे सारकी जावन सर्गार ताचो संगार जोडूंक आमी पावू. तूं जियेताय राजवड चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसो. सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. ओसोनेयात मी संपले. देवाचे वोडुकार. निमाणे गीत नंबर F2 F2. वेता वेता सोमिया तुझो स्पिरीट हांव घेता गाता गाता सोमिया तुझी ससाय हांव मागता. वेता वेता सोमिया तुझो स्पिरीट हांव घेता गाता गाता सोमिया तुझी ससाय हांव मागता. तूच म्हजो धीरादार, तूच म्हजो सांबाळणार, तूच म्हजो व्हड आसरो, तूच म्हजो बरबोसो. वेता वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता गाता गाता सोमिया तुझी ससाय मागता. मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशिर्वादी आमकां. भगवंत सजे करुवेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.